हालींच वीज बिलां वाडपा संबंधी काँग्रेस आणि आपा कडल्यान टिका जाल्या उपरांत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान जाप दिल्या। विरोधी पक्षांनी टिप्पणी करचे पयलीं दर सुधारणाचो तपशील लेगीत वाचला काय कितें असो प्रश्न ढवळीकरान केला। ही वाड सामकी उणी आणि वेळापत्रक आसा जी वेवस्था सुधारपाचो हेतू आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें। खंयच्याच प्रस्तावाचो गिरायकांचेर परिणाम जायना आनी स्मार्ट मिटर लायल्या उपरांत टायम ऑफ द डे TOD दर पद्दत चालीक लावपाची खात्री मंत्री हांणी फुडें दिली। वीज दर सामान्य लोकांक परवडपी दवरपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें ढवळीकर हांणी सांगलें। हे सगळे जी आज न्यूज आयले पळय म्हाका दिसता खंय तरी उदक मुरता अशें दिसता म्हाका। आतां आज सकाळीं येवन थंय बसलो तांकां काम ना धंदो ना आमी डिसेंबराच्यान चालू करता। वी रिक्वायर्ड फ्री आमी एजन्सीक जें काम दिलां ताका 2.5 वर्सां दिल्या। सो 6 म्हयने तरी एक्सटेंशन घेवया आमी। 6 म्हयने जर एक्सटेंशन घेतलें जाल्यार 3 वर्सां जातात। लक्षांत हाडात खंयचा आनी 3 वर्सांत एकी मुखार जातलें हें आज तूं सांगूंक शकना। हो पयलो प्रश्न। आमी सगळें तें एज पर रुल्स केलां पूण हे रुल्स करता आसतना सुद्दां आमी ज्यो गोश्टी कितें लोकां मुखार दवरतात त्यो सारक्यो आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता आनी त्या हेतूंतल्यान दिलां। आनी टायम ऑफ द डे हे आज चालू ना, तें पयलीं पसून दिल्ली चालू आशिल्लें तांकां खबर ना आपा कितें काँग्रेसवाल्याच्या हातूंत चालू आसा तें काँग्रेसवाल्यांक खबर ना कितें हांगाच तें आंदोलन करता थंय वचून आंदोलन करा म्हूण सांगा। कितें कित्याक कितें येवप कित्याक कितें घेवप स्टडी करप नासतना आमी तांकां पयरूच सांगला मातशें स्टडी करा आनी म्हजे विशीं कितें उलयतना विचार विनिमय करा म्हणून। 0 to 100 युनिट्स ₹1.90 आशिल्ले ते फक्त आमी 5 पैसे वाडयल्या आनी 1.95 केल्या। हातूंत सगळो गरीब लोक येता। 2.6% वाडल्या। तुमी LT उलयता LTच्यान हांव LTच्या उलयता। सर्वसामान्य मनीस LT जाता। ST जें कितें आसा तें STचें मागीर तुमी विचारा जाय जाल्यार 101 ते 200 युनिट आसा ताका रेट आसा आमचो 2.80 तो जाला ₹2.90। ती वाडल्या 3.6%। पयलो स्लॅब जो आसा 2.6% वाडला, दुसरो स्लॅब आसा तो 3.6% वाडला आनी त्या नंतर 200 ते 300 201 ते 300 युनिट 3.95 3.7 to 3.90 201 ते 300 3.7 आशिल्लो 3.90 जाला म्हणजे 5% वाडल्या। 301 ते 400 युनिट ज्या कडेन मध्यमवर्गीय येता थंय 4.9 ते 5.15 हातूंत 5% वाडल्या आनी ज्या कडेन एबोव 400 दोज हू कॅन एफोर्ड इट 5.8 तांकां 6.2 6.9% वाडल्या। आतां म्हाका सांगा 20% हातूंत खंय येयले? हो पयलो प्रश्न म्हजो। नंबर 2 आतां जें कितें आसा तें LTचें टायम ऑफ द डे ह्या हेचेर वता आसतना STक सुद्दां आमी भरीव योगदान तांकां दिल्लें आसा। तांकां जें दिल्लें पयलीं जें 100% आशिल्लें तें आतां 80% जालां।